मंगलम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम मधुसूदनः मंगलम देवकी पुत्रः मंगलम गरुडध्वजः श्रीरामं हनुमत सेव्यं श्रीकृष्णं भीमसेवितं श्रीव्यासं श्रीमदानन्दतीर्थसंसेवितं भजे। ब्रह्मान्ताः गुरवः साक्षात् इष्टं दैवं श्रियःपतिः आचार्याः श्रीमदाचार्याः सन्तु मे जन्मजं। श्रीगुरुभ्यो नमः। हरिः ओं. ಮುಲ್ಕೋಡ ಮುಖ್ಯ ಪ್ರಾಣಾಂತರ್ಗತ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ವೆಂಕಟರಮಣ ना लक्ष्मी व्यंकटेश देवस्थानांतू आमगेले दुसऱ्याचे मुक्काम हांगा घडत आसा. हाजी पूर्वांतू 33वे प्रतिष्ठा वर्धंती उत्सवाचे संदर्भांतू आमगेले प्रिय गुरुवर्य स्वामेले नावारी निर्माण जाल्ले तसले एक वास्तूचे उद्घाटन करचे तसले एक संदर्भ आशिल्ले. त्या निमित्तानं त्यांना स्वामेल वास्तव्य हांगा घडिले, किंतु ते अल्पावधी आशिल्ले. एक 3 दिवसाचे कार्यक्रम मात्र त्यांना गांतून घेतिले आणि 33 वर्षां नंतर वापस स्वामेल हांगा आगमन जाल्ले. म्हळ्यार 33 वर्सां पयले आमगेले गुरु स्वाम्यान हांगा देवाक हांगा प्रतिश्ठापन केल्लें. ताजे नंतर 33 वर्सां नंतर स्वामेल तेन्ना आगमन जाल्लें. त्यांना मी सांगिल्लें सभा कार्यक्रमांतू 33 वर्सां नंतर स्वामी येताची मुखारी अशी जायनाशीची आमी पळोवंक घेता म्हणून आमी त्यांना सांगिल्लें. त्या निमित्तान 3 वर्सां भितरी वापस आमी हे देवस्थानांतू ना हे गांवांतू वापस आमी हांगा आयिल्ले आसाची. आताची सांगिल्ले प्रमाणे 18 घर तंतू म्हळ्यार घर ही कमी तंतू एक्टीव आशिल्ले वयके 15 म्हळ्यार बाकी 3 घर लॉक आसा. तंतूची जन वयके कमी 50 जन बोटान मेजूचे जाता तितले जन तंतूची हांगा देवस्थानांत येवन काम करताले ते आनीकची कमी. किंतु एक मात्र जास्त आसा ती कसन की म्हळ्यार देवभक्ती आनी गुरुभक्ती मात्र जास्त आसा म्हणून सांगचे जाता. बाकी कमी उरताले. किंतु तुमगेले देवा बद्दल अभिमान जावो ना स्वामेल बद्दल तुमगेले श्रद्धा जावो तंतू खंयचे रितीरी कमी पडना. जर कमी पण आशिल्ले आसल्यार आज इतलो व्हड मेरवणूक तुमगेले ह्या गांवांत करनाशिल्ले तुमी. रोड वयके सान खंय की वायर एक सायड झाड आसा एक सायड थंय इलेक्ट्रिकल खांब आसा कसकी कोण घेवन तंतू मध्ये तुलन 1 किलोमीटर प्रोसेशन तुमी करता म्हळ्यार तंतू कोण घेवन येता की मलकोडकारांक स्वामी बद्दल आशिल्ले तसले भक्ती कसन आसा ते तुम्ही दाखवून दिलं आसा. अयोध्या रामाले टॅब्लो केले, यक्षगाणा मेळ केले, हस्ती वैक्याची तुम्ही हे केले. हस्तीचे वर्णन करता म्हूण ना बरे रितीर तुम्ही अभिनय वैके करता म्हणून दाखवून दिले. सो मस्तीतले विचार पळोवचेक मेळ्ळे. बट खुशी जाले तुमगेले एक भक्ती पळोवन. आमगेल्यान सांगचे ते की हरिस्मृती सर्व संपत प्रदायिनी गुरुस्मृती सर्व विपद विमोक्षिणी म्हणून सांगिल्लें आसा. देवाल स्मरण केल्यार आमकां संपत्ती प्राप्त जाता आनी गुरुले स्मृती केल्यार कसलेय कश्ट आसल्यार ते निवारण जाता म्हणून सांगिल्लें आसा. त्या निमित्तान हे 33 वर्साचे वर्धंती उत्सवाक रजत पल्लकी समर्पण आनी रजत गर्भद्वार देवाक समर्पण करता म्हणून 3 वर्सां पयलेची तुम्ही संकल्प केल्ले. पयले तेन्ना संकल्प खाली मात्र रुपयाचे आशिल्ले. खाली तेन्ना रुपया पालखीचे मात्र आशिल्ले. किंतु आतां रुपया द्वार वयके जाले. देवाक एक व्हड नमस्कार घालका. कित्याक की म्हळ्यार तुमी तेन्नाची एक संकल्प केले. आतां संकल्प करचे गेल्ले आसल्यार आतां खंयकी पावता आशिल्लो विशय. आमगेले अभिप्राय तुमकां पावले म्हूण लेखता आमी. किंतु तेन्ना तुम्ही संकल्प केले कसकी एक तुम्ही प्रयत्न केले. आजी समर्पणाक येवन घेवन पाविल्ले आसाचे आमी. आतांची सांगिल्लें की आमी 50 वर्ष पर्तगाळी मठांतू आमगेले सार्ध पंचशतमानोत्सवाचे कार्यक्रम करून घेवन आतां मुक्कामाक आमी भायर सरत आसाची. आतांची
वक्तव्यान सांगले की त्यांना मोलकोड फस्ट पंचग्राम आयिल्ले हे विशयानी उठूची सांगले किंतु औंदू वर्स सेकंड म्हणून जाल्यार फस्टची जाऊ का म्हणून तुमकां मना आसले री तेन्ना हे रितीन तुमी थोडे मनांत घेवन घेवन वचेत आतां सांगले हेग्गारांतू स्वाम्याले 550 फंक्शन जाले नंतर पंचग्रामांतू प्रथम मोक्काम हेग्गारांत जाल्ले द्वितीय मोक्काम मोलकोडान जाता आसा म्हणून आमकां सेकंड मेळ्ळे फस्ट टायम तेन्ना आशिल्लें आतां सेकंड मेळ्ळें आतांय फस्ट जावं का म्हणून जर तुमगे मनांत असले री किंतु हे वर्साचे 2026 वर्साचे फस्ट पंचग्रामा मोक्काम ते मोलकोडांतूची जाता आसा हे तुमी थोडे आलोचन करून घेवचें अडना म्हणून न्हू आमी लेखताची तुमकां जर हाज्यान संतोष मेळता जाल्यार आमकां कसनय ताजे अभिप्रायांत कसनयच आमगेले लोप दोश ना म्हळें सो तुमी ते स्विकार करून घेवचें जाता ते न्हयशीची मस्तींतले तुमी हांगा प्रयत्न केले 3 वर्सां पयले कसन एक वातावरण आशिल्लें तेचीची 3 वर्साचें वातावरण आज वयकेचे पळोवचेक मेळटा हांगा लोक आनी कमी आसाची आमी आतां सांगिल्ले प्रमाणे सेतुबंध राम म्हणून न्हू हांगा जप केंद्राक नाम आमी हांगा दिलें आतांची तुमगेले संतोश तुमी अभिव्यक्त केले की हांगा एक 2 सेतुवे की ना हांगा मोलकोड देवस्थानाक येवचें तसलें सौकर्य घडील हाजे एक आयकून घेवन मस्त संतोष जाले मुखावेल दिवसांतू अशीची देवस्थानाचे अभिवृद्धी जावका गांवचे अभिवृद्धी जावका हे कोंकण केरीचे अभिवृद्धी जावका म्हणलें मनांतू आसा आनी देवालेक आमी त्याची प्रार्थना करताची आनी गांवांतुल्यान लोक आयिल्ले आसाची हे कार्यक्रमाक उत्सवाक हे गांवांतू व्हड उत्सव म्हळ्यार हे एकची आमगे लोकांक ना हे देवस्थानाचे व्हड कार्यक्रम म्हळ्यार हे कार्यक्रमाक खंय आसल्यार वयकेची चूक नाशीची हांगा येताची सो स्वाम्याले त्याची संदर्भारी वास्तव्य घडलेरी उठूची कार्यक्रम गांतून घेवचे जत्ता म्हणून न्हू एक अभिप्राय आशिल्ले निमित्तान हेची संदर्भार आमी कायले तुमगेले ते तिथी कसन आसा माघ वद्य पंचमी त्याची हाका 2-3 कडेन क्लॅश जाता त्याची सेम तिथीक आनेक कडेन रथोत्सव आसा एक त्या रथोत्सवाक उरका ना एक हांग उरका सो आमी अशीची विचार विनिमय करताना कसं करचें मारे या त्यांनी वैके आपेत आसाची रथोत्सवाक तुम्ही वैकेच हांगा द्वार समर्पण एक आपेत आसाची कसं करका आमी तांणी 2 वर्सां तुल्यान तांणी वैके राखत आसाची तुम्ही वैकेच हांगा रुपयाचे पालक्यांनी करून तुम्ही राखत आसाची कसं करका ना तुम्ही आमी येताची समर्पण करताची आनी आमी वापस वतात तशी अडनावे ना आमकां स्वाम्याल मोक्काम जावका सो कशी करका तांकांय मोक्काम जावका तांगेल रथोत्सवाकय उरका हांगाय मोक्काम जावका हांगा द्वार समर्पण करका खंयचे करका एक त्या करून हांगा येवका ना हांगा कोण थंय वचका खंयचे करचे कितें करचें म्हणून हें करता तुमी वैके कडेन री एक अभिप्राय आयलो स्वाम्याक हे वर्ष जर जायना आमी हे वर्ष ड्रॉप करून घेवन मुखाल वर्ष करताची किंतु स्वाम्याल मुक्काम उरून घेवनूच हांगा समर्पण जावका म्हणून घेवन तुमगेले अभिप्राय तुमी व्यक्त केले म्हळ्यार तुमगेले एक भावना गुरू बद्दल आशिल्ली भावना ना ते कसन कार्य करचें आसा स्वाम्याले तर्फे न जावका स्वाम्याल वास्तव्या तर्फे न जावका दुसरे खंयचे दिवस केले म्हळ्यार जन हांगा वट्ट जायनाची हेची एक वर्धंती उत्सवाकची जन वट्ट जाताची तेन्ना समर्पण करका म्हणून उठू तुमी हें केलें किंतु खंय आमी हे 2 कडेन हें जाता आशिल्लें म्हणून सांगलें न्हय कडेन तांणी वैके सांगलें की औंदू वर्स आमकां हें नाका आमकां औंदू वर्स कस की तांगेले बाकीचे कार्य हें तेणी आशिल्ले निमित्तान तांकांय ते अडचण आशिल्ले सो कडेन आमकांय खंयचेय हें जायनाशिची व्यंकटरमणाची वाट दाखोवन घेवन सेतुबंध एक सेतू ताणें दाखोवन घेवन रामाक लंकेक वचेक एक वाट जावंक आशिल्लें त्या वाटाक वाट जावका म्हळ्यार एक सेतुवे जावंक आशिल्लें तशीच आमकां हांगा येवचेक कसनय तरी एक व्यंकटरमणान मार्ग काडका आशिल्ले एका हांगा येवका ना एका थंय वचका किंतु तांणी वैकेची सहकार दिले आनी तांगेले अभिप्राय कळ्ळे नंतर कडेर आमी हे मोलकोडाक मुक्काम आमी निश्चय केले कित्याक की म्हळ्यार तुमगे लोक वैकेची मस्त कडेन पसरिल्लो आसाच तांकां कुठू विशय पावसून घेवन स्वाम्याला हांगा मुक्काम आसा म्हणून सांगून हांगा चुट्टूची कार्यक्रम करका हांगा चुट्टू अरेंजमेंट करका इतलो सुलभ हेचे न्हय रोड वैकेची तितलेच आसा
9 फुटाची की 10 फुटा भितरीची रोड आसा ताजेकिंत चड करचेक जायना. सो तितले हांतूची वयक्याची तुमी हे एक गलगल हाडयता पळय ते पळोवचे चंदाय विंगड म्हळें. आयचे हे एक कार्यक्रमान तूं संतोशाचे कसन की म्हळ्यार हे एक पृथ्वीन तूं जन्म घेतिले प्रति एक अनेक प्राणी वर्ग आसाचे, किंतु हे पृथ्वीन तूं एक व्यक्तीक मात्र देवाले स्मरण करचें तसल भाग्य मेळ्ळें. आनी तो व्यक्ती कोण की म्हळ्यार तो मनुष्य प्राणी मात्र. ताका मात्र देवाल उडगास करचें तसल एक अवकाश आसा. बाकी अनेक प्राणी वर्ग आसाचे, गाय आसा ना पशु पक्षी क्रिमी कीट जंतू अनेक हांगा तुमकां पळोवचेक मेळटा, किंतु खंयचेही प्राणीक देवाल स्मरण करचें तसल एक भाग्य कोणाक दिलें ना. ते खाली मनुष्य वर्गांक मात्र दिलें. तंतू एक देवाल स्मरण करका, दुसरे आतां तुमगेल्या मनांत कशें आयलें की म्हळ्यार देवाक रुपये पालकीर बसून घेवन ते रुपये पालकीर बशील तसल देवाक पळोवका म्हणलें वयकेची एक तुमगेल्या मनांत तूं संकल्प येवन घेवन तुमी 3 वर्सां पयले संकल्प करून आजी स्वामेल हस्तेन ते समर्पण करता आसाची. केलो लोक विचारचे कडना देव रुप्यांनी विचारतवे रुपये पालकीचेरी बस का म्हणून देवान कसाने रुल्स घालून घेवन दिले वे अशें कसाने आसवे रुपये पालकीचेरी बस का देवान ना रुपये द्वार जाव का तेन्ना मात्र तो संतुश्टीत जातवे असल कसाने तरी आसवे शास्त्रांत किंचितही ना. देवान केन्नाहीची अशी सांगिल्ली ना की अशी जाव का डिमांड ना आमगेले. ते एक कसन की म्हळ्यार तागेले केन्नाही डिमांड ना. आमगेले केन्ना डिमांड आसाची, केन्ना कशें नाही जाल्यार डिमांड. सांचेरडू ते आवस वयकेची केलो पंता ते सांचेरडा कडच्यान कशें काम करून घेवका जाल्यार वयकेची ते चेरड विचारता आईक, आई तूं म्हाका एक चॉकलेट दिला हांव करता. ते सांचेरडाल वयके एक डिमांड आसा, म्हाका तूं एक चॉकलेट काडसून दितवे ना म्हाका एक आयस्क्रीम काडसून दितवे तर हांव कार्य करून दिता म्हणून हे डिमांड ना. आतां जगतांत तुमकां उठूकडे गोत आसा कसलेंय कार्य करचें गेल्यार पयलीं एक डिमांड आसा, इदू कोडी अदू कोडी ते हे त्या म्हणून मस्त हे जाता. किंतु देवान केन्नाही डिमांड केलें ना. हां, इन केस फाल्यां कोणेंय तरी तुमगेल्या स्वप्नांत येवन घेवन म्हारे वेंकटरमण देव म्हागेल्या स्वप्नांत येवन घेवन रुपये पालकी कर का म्हणून सांगतास रे म्हणून सांगलें म्हळ्यार ते काही चूक जायना. कोणें तरी सांगताले खंय की म्हागेल्या स्वप्नांत आयिल्ले किंवा म्हागेल्या आज्याक खंय की स्वप्नांत आयिल्ले तेन्ना हे रुपये पालकी जाले खंय तरी तुमी आयकल उरताले. खंय की स्वप्नांत येवन घेवन देवान कसकी एक सानशी भांगर कसकी एक समर्पण कर का म्हणून सांगलें अशें खंय तरी तुमी एक सांगचे फाव आसा. किंतु ते चूक जायना. कित्याक की म्हळ्यार देव आमगे कडच्यान तसले बरे कर्म करूसून घेवन ते कर्माक समजावन घेवन फल दिवका न्ही. आतां तुमी क्वेश्चन पेपराक त्या क्वेश्चनाक समजावन घेवन आन्सर बरयताचे. आन्सर बरयले कुडेन त्या आन्सराक तक्क जावन घेवन तुमकां कशें मार्क्स पडटा. एक लेवल आसा, फर्स्ट स्टेप है, सेकंड स्टेप है, थर्ड स्टेप है, 5 मार्क्स आसा म्हण कुडेन एकदम इतलो व्हड बरयले कुडेन 5 मार्क्स दिना तो. ते स्टेप्स आस की ना ते विशय आयले की ना ते पळोवंक घेवन कडेर तो मार्क्स तुमकां दिता. तशीची आमकां देवान एक बरेपण करका बा ना आमकां कसकीची आमगेल्या मनाची इच्छा परिपूर्ण करची आसा बा. ते परिपूर्ण जावका जाल्यार तुगेल्या हातान कसकी एक बरे कर्म जावका. ते बरे कर्म जावका म्हळ्यार ताण तुमकां मदें मदें सूचन दिवका. ताण सूचन दिले कुडेन तुमी ते बरे कर्म करच्याक प्रवृत्त जाताच. कडे तुमी प्रवृत्त जावन घेवन देवाक ते रुपयाची की ना कशेंय तुमी समर्पण केलें तेन्ना देव तेन्ना आलोचन करून हां हे व्यक्तीन हांव सूचन केले प्रमाणे हाणें आपल्या कडच्यान मनान एक रुपयाच कसकी ताणें एक समर्पण केल्लें आसा. आतां तागेले मनोकामना आमी परिपूर्ण करून दिव्या म्हणून घेवन देव ताका तागेलें सर्व ही कार्य करूसून दिता. आतां तुमी सांगलें पळया राम नाम जप जप करून घेवन राम नाम जप जाले नंतर नाजाल्यार मलकोडान सेतुवे करचे इतले वेळ जावक आशिल्ले. केनकी जावे तशिल्ले न्ही. लोक नाचवे हांगा, सरकार नाशिल्ले ना बाकी कोणें नाशिल्ले हांगा. उठू आशिल्ले
बट योग्य काल आनीक प्राप्त जालें नाशिल्लें आनी योग्य कर्म आनी पर्यंत जालें नाशिल्लें की त्यो योग्य कालाचेरी 50 वर्साचे आमगेले मठाचे कार्यक्रम योग्य संदर्भाचेरी राम नाम जप जाल्ले तुमगेले हे एक गांवांक एक सेतुवे येवन घेवन देवान अनुग्रह केले. तात्पर्य कसं न्हय, देवाल मनांत तशीच दिसता जो पर्यंत तुमी राम नाम करनाची तो पर्यंत सेतुवे जायना अशी उरताले कसं आमकां गोत ना. किंतु राम नाम जप तुमगे कडच्यान करूसून घेतले देवान आनी ते राम नामा जपाक समजावन घेवन देवान सेतुवे वैकेची जाव तशी अनुग्रह केल्लो आसा. हेचीची आमगे कडच्यान बरे कर्म करूसून घेवन ताका समजावन घेवन फल दिवचे तसलो दयाळू म्हळ्यार आमगेलो वेंकटरमण देव. त्यातकून कलियुगांतू वेंकटरमण देवाले चिंतन स्मरण करचेक विशेष जावन घेवन सांगिल्लें आसा. त्या निमित्तान आयच्या दिसाकय आमी चड समय घेनाची. तशीच मुकाविले 7 तारीखाक प्रयाण घेताना हांगा सभा कार्यक्रम दवरिल्लो आसा. तेन्ना तुमगेले हे संपूर्ण कार्यक्रमाचे चंदाय तेन्ना सांगचेक आमकां अवकाश मेळटाले. किंतु आयच्या दिसाक विशेष जावन घेवन आमी संतोष पाविले. तुमगेले स्वामीक दिलील तसले एक स्वागत प्रोसेशन कसन केलें तुमी ते पळोवन मस्त आमकां आनंद जालो. आमी विक्रमा सांगलें कितलो खर्च केलो मारे तुमी म्हूण घेवन. आमकां गोत आसा गांव मस्त सान आसा. खंय पळयल्यार त्या सायडा लायटींग दोनी दिकान लायटींग वयर पळयल्यार पेंडॉल हांगा टॅब्लो आसा. हांगा अनेक सांस्कृतीक कार्यक्रम मस्तीतले तुमी गांथून घेतले. सो इतले तुमी गांथून घेतले. इतले एक सान गांव मलकोड तुमी सांगिल्ले प्रमाणे तुमकां गोत आसा हांकां जनसंख्या जनबल गांवचे हे उठू गोत आसा. इतला आसल्यार वैकेची एक रजत समर्पण एक स्वाम आयल्याची तेन्ना आमी एक बरे रितीर करता म्हूण घेवन तुमी इतले भव्य रितीर मेरवणीक केले बद्दल पुनः हे सभेंत आमी संतोष अभिव्यक्त करताची. आनी विशेष जावन आमी एक्चुली 3 तारीखा येवचे आशिल्ले हांगा. एक्चुली आमगेले आयटिनरी आमी प्रोग्राम तयार करतना हांगा 3 तारीखा येवचे आशिल्ले आनी आयच्या दिसाक आमी शिरोडांतू वास्तव्य आशिल्ले. किंतु तांगेल थंय ऑलरेडी तांगेले एक कार्यक्रम 3 तारीखाक तांगेल ऑलरेडी एक बूक आशिल्ले. कित्याक म्हळ्यार आमकांय तांकां डेट दितना 1 म्हयने आसतना तांकां आमी डेट दिल्ले की कोणकी पयलेची थंय बुकींग आनी जाल्ला जेन्ना तांकांय हे जालें. सो तेन्ना तांणी आमगेले एक विनंती केली की 2 तारीखाकची आमकां पर्यंत समय अवकाश आसा. कडेन आमी सांगलें की 2 तारीखा पर्यंत समय अवकाश आसल्यार आमी 2 तारीखाकची मलकोडाक आमी भायर सोडून घेवन येताची. एक दिवस आमी आराम हांगा उरतात म्हणून. आनी तुमी सांगलें 5 दिवसात जावंक आशिल्लें. लास्ट टायम 3 दिवस मात्र जाल्ले. सो 2 तारीखा आयिल्ले निमित्तान 5 दिवसाचे वास्तव्य करच्याक अवकाश मेळ्ळे. त्या न्हयशीची पंचांगाचे हाजी रितीन पळोवचे गेल्यार आज माघ कृष्ण प्रतिपदा आयच्या दिवसाक गुरु प्रतिपदा म्हणून घेवन संबोधन करताची. गुरु प्रतिपदा म्हणून संबोधन आयच्या दिवसाक गाणगापुरांतू यात्रा जात्रा इत्यादीक घडता. तशें गुरु प्रतिपदे दिवसाकची स्वाम्याला आगमन तुमगेले मलकोड गांवांतू घडिल्लें आसा. सो हे उठूच एक शुभ संकेत जावन घेवन आयच्या दिवसाक दिसून आयिल्लो आसा. मुकावेल दिवसांतू हे एक कार्यक्रमांतू 5 दिवसाच्या कार्यक्रमांतू मलकोडकारांनी विशेष रितीर तांणी हांगा येवन वेंकटरमणाल की रामदेव वीर विठ्ठलाल की स्वामेले सेवेंतू तुमी सर्व लोकांनी सहभाग जावन घेवन आमगेले रामदेव वीर विठ्ठलाले कृपा आशिर्वादाक पात्र जावका म्हणून हे संदर्भार आमी सांगताची. आयच्या दिवसाक आयिल्ले तसले सर्वही आमगेले भक्त गण आसाची स्वामेल भक्त गण आसाची मलकोडकाराचे सर्वही समाज बांधव आसाची. तांगेले वैयक्तीक जिवनांतू तांणी करतसले उद्योग व्यवसायांतू तशीच मलकोड मुख्य प्राणांतर्गत लक्ष्मी वेंकटरमण देवालयांतू नित्य निरंतर क्षेमाभिवृद्धी नांदतुरो अशी देवचरणी गुरुचरणी प्रार्थना करीत आमगेले आशीर्वाद परभाषणाच्या मी मंगल घडयताची. श्री कृष्णार्पणमस्तु.